Organ tuka semian Jesus. Organ tuka semian Jesus. Hoglap tuka semian Jesus. Hoglap tuka semian Jesus. Maiman tuka semian. Maiman tuka semian Jesus. मुझे नाव वेरोनिका मतायस हांव मूड बेळ्ळे पिरगजीची हांव हांगास देवाक अर्घ आनी महिमा दिवंक आयल्या आनी म्हजी साक्ष हांव सांगोंक आयल्या म्हज्या पांयांची दूख इतली कठीण जाली एक पांय 9 वर्सां पयलीं हांव पडली पूण आतां ती दूख वयर पडोन पांय वयल्यान सुद्लो कठीण दुखेन आली पूण फादराबान पयल्यान सांगलां म्हाका उलो माना जेजूक उलो मारा म्हण अशें सांगता पूण हांवें सोंसलें जेजू कडेन मागलें मस्तू मागलें पूण म्हज्या मतीन एक बगलें देव नितळ मनाच्याक देव पळोवंक मेळटा कित्याक तूं सांगनाय म्हणलें म्हज्या मतीन एक आवाज आयलो हांवें फोन करून सांगलें फादराबाक म्हजो पांय सुटलो फादर म्हाका मागण्याक येवंक जायना परवां शुक्रारा म्हण येवंक जाय म्हजे खातीर मागा तुमच्या मागड्यान म्हण सांगलें तितलें म्हणटा तूं डॉक्टरा लागीं वच पळय वयर डॉक्टरा लागीं गेली हांव सांगोन हांवें सांज जाताना म्हजे कंप्लीट पांयाची सूज देंवन गेल्या पांय हरशांचे बरीत आसलो पूण भितर दूख आसली दुसरे दिसा हांव डॉक्टरा हरशीन गेली तो म्हणटा हाड जडलां तुजें पांयाचें म्हण सगळ्या डॉक्टरांनी म्हणचें तितलेंच हाड जडलां पूण जेजून एजकिया प्रवादीच्या पुस्तकांत हाडांक जीव दिल्लो जेजू म्हज्या पांयांचें हाड सारकें करचो ना गाय खंडीत असाध्य म्हणलें ना म्हाका भरवसो आसा जेजू म्हाका घट करतलो परत मागण्याच्या सांगाता भाऊ भयण हांगाता वचून आदगां दितेली म्हणलें म्हाका भरवसो म्हजे थंय उदेलो आज म्हाका हांगासर येवंक बसार सोडून वचो वचून वचो म्हण सांगलां थंड बस म्हणाली घरचें पूण हांवें एकच सांगलें म्हजो जेजू म्हजे सांगता आसा म्हाका सांबाळटा म्हाका आयकता हांव कितें मागता तें म्हाका दिता पूण म्हाका सांबाळटलो आज हांव वचोंक येना तुजी खुशी वच तुका बरें आसल्यार वच म्हणालो तितलें म्हणल्यार बाई जालें खाली 5 मिनिटांनी हांव म्हजें वस्तूर बदलिलें आनी बसाक वचून रावली थंय 5 मिनटां बसली लेट वेळार हांगा येवन पावली देवाक हांव अर्घ आनी होगळाप दिता मती आमच्या बेस्ता दीस राती सद्दां हांवें उदक तापोवन पियोवचें 2 ग्लास तें पियोवन आळून अंड्याची हांडी गॅसार दवरली बारीक गॅस करून दवरलो म्हाका तसो मागीर उडाच ना दार घालून वचून न्हिदली सकाळीं उठून हरशें पांय दूख म्हण तो येवन च्या करतलो पूण त्या दिसा सकाळीं हांवूच उठलीं आनी भितर गेलीं भितर वतना एकच फावटी म्हाका शॉक आयो हांवें गॅस बंद करूं ना पूण देवाक हांवें अर्गांक कितलें दिवंक फावो म्हूण म्हजें ती वर्णूंक सादच ना कांयच जावना हांडी करपल्ली वास येवना ना हे कांय ना कोणाक दिता आजुनी खबर ना घर लासताय तशें घाता येरोळा कालें दवरल्यार लासतलें वास येतलें घर भरून वास येतलें वास ना कांय ना आतां ही हांडी हांव खंय कितें करूं म्हणलें म्हाका एक भिरांत म्हज्या काळजांत आयली पूण कांय ना वडना म्हणलें दांकून दवरली थंयच बालदेन उदक सोडलें आनी बालदेन दवरली आनी मागीर तो नातले जाल्यार लोक हांडी पळयली आनी बरो कोन्न तें लिक्वीड आहलें तें घालून घासतात हांडयेचें पुरो सुटलें देवाक अर्घ आनी सुटकें आनी राखणेचें मागणें आयडा बायन सदां तुमी वासा म्हण सांगलें हांवें तिणें सांगलें तावन आजून म्हणसर वाचतलें आनी हांव फुडल्या 73 राती न्हिदोंक येता निवार देवा इस्रायलाक सगळ्या ताच्या आकांतांतलो म्हणलें आसा हांव म्हजेंतलें चिंतलें ताच्या आकांतांतलो कित्याक म्हज्या आकांतांतलो हांवें सांगाचें न्ही म्हणून त्या दिसा सांगलें म्हज्या आकांतांतलो निवार ताचे उपरांत सदां म्हज्या आकांतांतलो निवार तेंच म्हाका आकांतांतलें देवान निवरान म्हाका कितेंच आपाय जानासलें आमच्या घराक कांय आपाय जानासलें देवान आमकां राखलां देखून अर्गांत तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया हालेलुया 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 हालेलुया